Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. हे दत्तराज साळगांवकर एग्रीकल्चर फार्म आनी हांगसरली नर्सरी फार्म ह्या वाठाराच्या लोकांक बरो काम दिता आनी हांगसरली नर्सरी जे विविध तरेची कलमां तयार करता. हांगसर काजूची कलमां, आंब्याची कलमां, माडाचे कवाथे, अशे माडयेचे हे रोपां, म्हणजे विविध तरेचे हांगसर झाडां, झाडाची रोपां जी आसा, कलमां जी आसा हांगा एवेलेबल आसता. केन्नाच ना म्हणना, इकडे फोन केल्यार पुरो, तो आसा म्हणटा, तुवें येवन व्हरपाची. आनी त्या प्रमाणान आमचो मतदारसंघ सुद्दां सगळ्यांक कितें आसता, कलमां व्हरोन रावपाक जेन्ना ट्रान्सपोर्ट खूब पडटा तेन्ना तो तितून पडना, कित्याक ट्रान्सपोर्टाचे पयशे चड जाता कलमां परस. आनी त्या खातीर लागीं आमकां एवेलेबल आसा म्हणून ह्या वाठाराक एक सोयीचें वातावरण आसा. आमचें एनवायरमेंट बरें दवरपाक, ह्या वाठाराचें ग्रीन दवरपाक साळगांवकर एग्रीकल्चर फार्माचो मोलाचीक वांटो आसा. आनी आयज आमी सगळे एकठांय आयल्या आनी हांगसर वृक्ष उपरण केलां. आनी वृक्ष म्हणजे झाडां लावपाचें जें म्हत्व आसा तें सुद्दां हेगडे बाबान आमकां प्रत्येका कडेन पावयल्लें आसा.